Ani tu ce vrei, tu mi-ai dat cele vate, nu? Tu ce uși vada ce vate, întâi salon, întâi tu patunde. Azi, în gar baiers, în baier mai dor tana, jizu tu am ce sănătate. Prătei exam roșen, melica sănătate tu rau. Fără iec ai ce încarie, tu ce hazar pânăncalu, tu ce băsămani boru. Fără iec carie, suport zândi. Tu ce sănătate, tu ce mori mai, am ce săpulă ceaui. Ti am ce sănătate, ce hazar pân măcta. Ani cânce, fără iec carie, câten subigna anvar nastana. Jezu tur să lăi, am ce sănătate rau, iar burghi am tuja mogar, vengi în gara unde le. Tu mi am cerut la sur, vesă unde te. Ania, dacă burghi am tu e, e pota ilia ca te, ca calză în argăta. Am ce sângi rau, Jezu, tu ja de ani am vesă mani boru, curpen boru, iar care am hăzăt în cea, hărie ca bau vânică, di tu cea, bopovit ramoli, grăcă ce însămnăcșen, ani sur, tu am ce hărie suportă, fără tu marca. Am ce băpa să vin cea, tu ce n-am povița, tu ce rază în ca eu, tu ce cuși să gață ta, tu ce sunt să rămâne. Am ce băpa să vin cea, tu ce n-am povița, tu ce rază în ca eu, tu ce We prayed for blessings, we prayed for peace, comfort for family, protection while we sleep. We pray for healing, for prosperity. We pray for your mighty hand to ease our suffering. And all the while you hear each spoken need, yet love is way too much to give us lesser things. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes
a thousand sleepless nights of what it takes to know you're near. What if trials of this life are your mercies in disguise? Pray for wisdom, your voice to hear. And we cry in anger when we cannot feel you near. We doubt your goodness, we doubt your love, as if every promise from your word is not. आज देव अपन दीस संगा थोड़ा बार गौड़ी दे कमी घेन का आसा तो सुसरेस्को देव तुम्हें लगन लग्न उबेस पवित करूँ दी आनी भीत ता मोगान जीवंक तुमका तो आशीर्वाद भरू दी मिनो मगतान हंगासले विधार हंगासो तशें हांव आनी हंगासर अवतरा जा मगता हूँ तुमका सर्वांक त्या सुमेच्या नांवान मोगाचो स्वागत बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रत्मेचे नावी आमेन
आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्रत्म्यासो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. संतोष उल्लास भरीत पास्कांच्या ह्या काळात जेजू बरो घोवळी हो दीस आज आम्ही संभ्रमतना रोशन आणि मेलिठा लग्नाच्या पवित्र सक्रमेंटांत एकपटोवंक ह्या देव मंदिरांत आयल्या. सर्वेस्पर म्हजो गोवळी कांयच म्हाका उणेना. रोशन आनी मेलिठा तांच्या जिवितांत केदाळ जेजू तुमचो बरो गोवळी जाता कितेंच तुमकां उणें जमचें ना. त्या देखून ह्या बऱ्या गोवळ्याचेर पात्यून आज तुमी लग्नाचो पवित्र सक्रमेंतांत घेवंक आसतना जेजूच जावन दी तुमचें सर्वस्व. सुखांत दुखांत दुबळी खायंत क्रिस्तकायन बऱ्या भलायकेन पिडे शिडेन हे लग्न जिविताचे पंत आव्हान स्विकार करचे. ह्या संदर्भात आम्ही सर्व याजक भाव रिलिजियस भाव भयणी तुमच्या कुटुंबाची मोगाची तुमच्या पसत आम्ही मागतांव आणि आम्ही म्हणतांव वी विश यू अ हॅपी लाँग डेडिकेटेड मॅरीड लाईफ. आणि आम्ही भेटोवचे हे बलिदान सर्वीस पर देव मानून घेऊन दी म्हणून आशेवन आमच्या पदकांचे बक्षाने मागून काल त्या काळजान आम्ही म्हणया हांव पदकी सर पदवेदा देवाक आणि तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता. मनां चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यां. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बवड अपराध. ह्या पस भगवंसदान सांग वार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूत कर आनी आमची पदकां बक्षून आमकां सस्नाच्या जिविताक पाव. सर्गींच्या भोव मोगाळा बापा तुझ्या एकच हिंडा सर शेळ्यांक तारण मेळचे म्हूण
बरो गवळी कसो तुझो पूज्येसू ह्या संवसाराक आयलो शेळ्यांक तो आपआपल्या नांवान वळखता तांकां राखता तांचे फुडें वचून बऱ्या स्वरा तांकां पायता तर ह्या आमच्या गवळ्याचो ताळो सदांच आमी वळखूंक ताचे फाटल्यान वचूंक आनी सर दुस्मानाच्या हातांतली सुटून जेजू दिता तें तुजें सुभाम जिवीत घेवंक आमकां फावो कर सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा आमची मागणी दयेन आयक रोशन आनी मेलिटा तुज्या भुरग्यांचे तुज्या कृपेचो पावस घाल तुज्या वेदी मुखार ती लग्नांत एकवटतात तशेंच एकामेकाच्या प्रिती मोगान तांकां थीर कर आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सवें पवित्रत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजभर चलयता सस्नाच्या सस्नाक दंतताची कृत्य पुस्तकांतले वाचप तवर पेद्रू इकरा जाणां सांगता उबो रावलो आनी व्हडल्या तळ्यान लोकां लागीं अशें उलोवंक लागलो तर तुमी कुर्सार मारलेल्या त्याच जेजूक देवान सोमी आनी क्रिस्त केलो म्हूण इज्रायलाचे सगळे घराणे दुबावीन जाणा जावं हीं उतरां आयकतच तांची काळजां शिंदले परीस जालीं आनी पेद्रू लागीं आनी हेर देमदुता लागीं तांणी अशें विचारलें बाबानो तर आमी कितें करीसे तवर पेद्रून तांकां जाप दिली पाताक रडा आनी जिनी बदला आनी तुमचे मदलो हर एकलो आपल्या पदकाचे बोक्सांनी सोडच्याक जेजू क्रिस्ताचे नांवी पवित्रान घेव तवर तुमकां पवित्रत्म्याचे देणे मेळटले कित्याक तुमकांच म्हूण ही बसावणी केल्या तुमकां आनी तुमच्या भुरग्यांक आनी पयस आसलेल्या समेस्तांक म्हूण ती केल्या जाका सर्वेस्पोर आमचो देव आपोवणी दिता त्या हर एकल्याक म्हूण ती केल्या ह्या आनी हेर सबार उतरांनी पेद्रून तांकां रुजवाद देवंक पळयलें आनी हे संत षष्टी संतती तावन तुमकांच बचाव करा म्हणून तांकां उलो दिलो उपरांत ताचें उतर मानून घेतिल्ल्यांक पवित्रान दिलें सुमार 3,000 जन त्या दिसा तांच्या मेळान दाखल जाले देवाचें उतर हें पत्रांतले वसाप प्रिती मोगाचनो बरें केल्ल्या खातीर तुका जोर सोसूंक मेळ्ळें आनी सोसलीकायेन तुवें तें सोसलें तेद्वा जाल्यार देवाक तूं मानवताय तुमकां आपोवणे मेळ्ळ्या यस्स खातीर कारण तुमचे पासत पयलें
क्रिस्तन कष्ट सोसल्या ताच्या मेटांनी तुम्ही सलच्याक तानेच तुमकां देख दिल्या. ताणें कांय पाप आदरलें ना, ताच्या तोंडान कसलेंच कपाटी पोवन आयलें ना. ताका सवल्या वेळार ताणें पाटी सवलें ना, ताका कश्टयतना ताणें बेश्टयलें ना. बगार नीती प्रकार झरती करतल्याचे जतनेक आपणाकच ताणें ओपून दिलो. आमी बदकाक मरून पवीतपणाक जिवचे खातीर कुरसायिल्ले आपल्या कुडीन ताणें आमची पदकां भोंवयलीं. ताच्या घया वरवीं तुमी गूण जाल्यात. तवळ पर्यान वाड चुकोवन गेल्ल्या बकऱ्या बरी आसलेली तुमी आतां तुमच्या आत्म्याच्या राखण्या आनी गोवल्याते पाटी आयल्यात. देवाचे उतरें उद्गार. बरो गोवळी म्हणटा सोमी, हांव म्हज्या बकऱ्यांक वळखता आनी तेय म्हाका वळखतात. स्पो तुमचे सोवे आसू, तुमचे सोवे आसू. सुवाम परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसूम्या. त्या वेळी जेजून फरिजेबा लागी म्हळे, सतच हांव तुमकां सांगता, जो कोण बकऱ्यांच्या गोठ्याक दारांतल्यान भितर सरनासतना दुसऱ्याच वाटेन वयर सोडोवन येता तो चोर, तो लुटखार. जो कोण दारांतल्यान भितर सरता तो बकऱ्यांचो गोवळी. हांव राखवाल ताका दार काडटा. बकरे ताच्या कताळ्याक खान दितात. आपल्या बकऱ्यांक आनी तांच्या नांवान उलोवन तांकां तो भायर व्हरता. तांकां सकडां भायर काडटच तांच्या फुडल्यान तो वेता आनी ताचो ताळो आयकतच ते बकरे ताच्या पाटल्यान वेतात. परक्या पाटल्यान ते बिलकूल वसनात. ते परक्याचो ताळो वळखना जाल्ल्यान ताचे तावन ते फोण दवतात. जेजून तांकां ही ओपा सांगली, पूण ताणें सांगलेल्यांचो अर्थ तांकां जालो ना. देखून जेजून परत्यान म्हणालो, सत्तच हांव तुमकां सांगता, हांव बोकऱ्यांचें दार. म्हजे पयले आयले सर्व सोर आनी लुटकार. देखून बोकऱ्यांनी तांकां गुमान करूंक ना. हांवूच तें दार. म्हजे मुखार भितर सरता तो शाबिताय आसतलो. तो भायर भितर वेतलो आनी सोरोव ताका मेळटलो. सोर येता फकत सोरूंक, जिबेशी मारूंक आनी विभाग करूंक. हांव आयलां तांकां जिवीत मेळो म्हूण, बरोन वमतोमच्या मापान हे मेळो म्हूण. देवाचें उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, प्रत्येक जावन लग्नाच्या ह्या पवित्र सक्रमेंतांत एक वरच्या म्हज्या मोगाच्या रोशन आनी मेलिटा. सर्वेस फॉर म्हजो गोवळी, कांयच म्हाका उणें ना. जर तर हिंस किर्तनकाराचीं उतरां आमचीं कर्ण आमी घेतलीं, ह्या उतरांत जर तर थोडो नियाळ आमी केलो, रोशन आनी मेलिटा ह्या उतरांनी कितें तुमकां मेळटा? खंडीत जावन दादोस काय मेळटा? आनी कितें मेळटा? खाळस जावन धैर्य मेळटा. मात्र न्ही, समाधान. आनी जेजू म्हजे सांगता आसा म्हणलो तो संतोश आसता. आज आमकां हर एकल्या जाय हेंच
आमी आज मात्र ऐकल हे कीर्तन तवळतवळ आमच्या जीवितांत आमी म्हणाचे कीर्तनकार 23व्या कितले सोबीत ग्रंथ म्हणता हो बरो गवळी जावन ताच्या थबेन दिल्ल्या शेळ्यांक पांचव्या सरोवा तेवशी विशेव दिता निशांत उदका सरशीन तो आपण व्हरता आनी सकळांकी 9व्या गटायेन तो भरता काळोखाच्या भुयारांतल्यान पाशा जाल्यान तरी तो केलींगच भियेना कित्याक तूं म्हजे संगात आसाय तुजो धांडो आनी तुजें भात म्हाका धंय दितात तेका म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो केदाळा सर्वेस्पर गवळी जेजू आमच्या संगात आसा जिवीताच्या हर एका दिसा हर एका घडी खंयच पंत आव्हानांनी आमी भियेचे म्हणली गरज ना त्या देखून जेजूच जायचे आमचे सर्वस्व प्रत्येक जरान रोशन आनी मेलिटा आज जेजू ह्या पवित्र सक्रामेंतांत तुमकां एकवटीत करता तशें म्हणटना ही सक्रामेंती कृपा आज तुमचे थंय वाळून येता तोच जेजू तुमच्या संगात आसून लग्नां जिवितांत असल्या काळोखाच्या भुयारांतल्यानी म्हणजे जायत्या पंत आव्हानांनी तुमी पाशा जाता आसतना तुमी भियेचे म्हणली गरज ना कित्याक जेजू तुमच्या संगात आसा ताजो धांडो ताजे भात तुमकां सदांच दय दितात आनी सदांच तो 9व्या गटायेन भरता आनी आमची आज आशा हीच आनी आमचें मागणें हेंच तुमच्या पसत सर्वेस परा देवा लागी गोवळी हेब्रा भाशेंत ताचें लक्षणां अशें आसात गोवळी ताच्या तबेत दिल्ल्या शेळ्यांच्या संपूर्ण तरान तो वळखता ताका कळीत आसा दुसऱ्या सुवातेर आपाय येताना तो तांकां सर आपायंतले राखता तिसऱ्यान मुखारी कितें म्हणलें ताका कळीत आसून तांचे पसून तो योजन घालता हें काम वत्ते सर्वेस्पर देवान तशेंच केलें आनी म्हाका सगळे मनशाक पदकाच्या कुसाडायत आसतना देव आशेलो मनशान बाचाव जायचे त्या देखून ताज्या पुता जेजूकूच ताणें ह्या संवसारांत धाडलो पन्नासल्यांत जायते गवळी जावन दी मोयसे जावन दी दावीद पात्रियार्क आयले उपरांत जेजू ह्या संवसाराक आयलो आमच्या सांगता जियेलो आमच्या पसून कुर्साचें अकमानाचें मोण तो मेलो अशें आमची सोडून करच्या पसत आमकां जिवी दिवच्या पसत आनी आयच्या वांजेलांत आयकलें आमी बरोन वमतोनच्या मापान जिवीत आमकां दिवच्या पसत त्या देखून जेजू ह्या संवसारांक आमकां आयलो आसता हें जिवीत सदांच तें आमचें कर्ण आमी घेचें आयच्या वाचपांनी होचो विशय आमकां सांगला जेजू खरोच जिवान जाला कशें पळय पेद्रो वडा उर्बेन बरोवन केवल जुदेवा मात्र न्ही जेरुजलेमांत आशिल्ल्या सगळ्या लोकांक धैरान तो जेजू खरोच जिवान जाला म्हूण सांगता आनी तांकां पवित्र स्नान घेवंक आपयता मात्र न्ही पवित्र आत्म्या वरवीं तांकां तो भरता आज रोशन आनी मेलिटा होच पवित्र आत्मा ताची देणी घेवन ताची 12 फळां घेवन आज तुमच्या संगात येता हो पवित्र आत्मा तुमकां जायचें सदांच तुमकां धैर्य दिवचो बळ दिवचो सखत दिवचो हो पवित्र आत्मा आनी तो तुमच्या संगात आसा लग्नाचें जिवीतें संतोश बरी जाता तशेंच आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकलें कशें क्रिस्तान ताच्या कुर्सायल्या ताच्या कुडींत सगळीं आमचीं पातकां वावयलीं तितलें मात्र न्ही आमच्या कश्टांनी आमकां ताणें बचाव केले ताच्या कश्टांनी ताच्या घयांनी आमकां ताणें बळ दिलें आनी आज आमी सगळीं त्या जेजू थंय एकवटोन आसा आनी वांजेलांत होचो विशय आमी आयकलो जेजू जावन आसा बरो गवळी रोशन आनी मेलिटा जेजू बरो गवळी जावन लग्ना जिवितांत हर एका दिसा हर एका घडी तुमकां सांबाळटा तुमचो व्हंकले नवऱ्याचो मोग तो सैबा प्रमाणे तो एकामेका तुमकां पुरक जाता वय तर सगळी तुमची जिणी ती फळां ती करूंक शकना केदळा जेजूचो निस्वार्थ मोग बऱ्या गोवळ्याचो मोग तुमच्या काळजांत आसा त्याग आसा सॅक्रिफीस आसा एकामेका तुमी समजून घेतात एकामेका तुमी धैर्य बळ दितात सोडमणी जाल्ल्या वेळार तुमी सुस्नेकाय दवरतात हो मोग सदांच तुमकां सांबाळटा ह्या मोगांत सुक्ती ना आयच्या दिसा करता पळय तुमच्या संतोश आसा आयच्या दिसाची नवसरणी ती सदांच उरता त्या देखून हो बऱ्या गवळ असो असलो मोग तुमकां एकामेका आदसून सुद्दां सुदवरचो
जिविताच्या हर एका दिसा हर एका घडी त्याचं जेजूक तुम्ही पळया कशें ताणें मोग केलो कशें ताणें ताकाच खाली केलो तशेंच तुम्ही एकामेकाक खाली खात एकामेकाक तुम्ही बरेपणा पासून तुम्ही वावुरतात हो मोग बऱ्या गवळाचो सदांच तुमकां सांबाळटा सदांच तुम्ही मागाचे कितले तुम्ही मागतात तितलो चड तुमचो हो मोग तो घट जाता मात्र न्ही सदांच जिवितांत तुमकां सांगता रावंक आदार दिता तुमचे सर कश्ट बेजाराय पुरासन हर एका दिसा तुम्ही वांटून घेचे कितले चड मापान तुम्ही वांटून घेतात तितल्या मापान तुम्ही एकामेकाक समजतल्यात आणि तुमच्या हो दोघांचो मोग हो सक्रामेंटीक हो कृपेचो मोग सदांच तुमकां तो सांबाळटा अखरेक हे कुठाम बांदूंक आज तुम्ही मुखार सरल्यात जेजू मोरी जुजे सदांच तुमचे थंय विश्वासी त्याचो जेजू थंय त्याच मोरये थंय त्याच जुजे थंय सदांच तुम्ही विश्वास दवरा आणि पवित्र सभेंत एक भाग्यवंत कुटाम तुम्ही बांदून हाडा आणि जेजूच्या आदर्श मोगाक तुम्ही साक्ष दिया आणि थोड्याच वेळान तुम्ही तुमचो उजवो हात धर आम्ही सुखांत दुखांत दुब्लिकांत ग्रेस्तकांत बऱ्या बालकांत पिडे शिडेंत सदांच सांगता जियेतले हांव म्हण तेल्यात रोशनांनी मेळटा आज दिवचो तो उजवो हात आज मात्र न्हय सदांच दिसय हो हात कुमकेचो हो हात गटायचो एकामेकाक धैर्य आनी बोळ दिवचो थोड्याच वेळान तुम्ही प्रतिधान करची बंगाराची मुदी देवाच्या मोगाचो उडास तुमकां हाडटा ह्या मुदयेक ताका आरंभ ना अंत्य ना देवाचो मोग तसो तसो तुमचो मोग तसो जायचे आरंभ आणि अंत्य नातलो मोग आणि मोगांतच सदांच तुम्ही जियेवचे आणि आयच्या ह्या संतोसाच्या दिसा ह्याच मोर्य मायक देवाची माता तिका समर्पिल्या ह्या देव मंदिरांत हो लग्नाचो स्विकार सक्रमेंत तुम्ही स्विकार करताना तीच मोर्य माय पल्याच्या दिसा तावन हो म्हयनो माय म्हयनो मोर्य माय समर्पिल्लो तीच मोर्य माय सदांच तुमच्या सांगता आसूंदी काना नगरांत लग्नाच्या माटवांत मोर्य माय हजर आसली तीच म्हजे मोर्य माय आयच्या ह्या भगे संजेर तुमच्या सांगता आसून तुझ्या पुता जेजूस सोवें तुमकां आशिर्वादांनी भरून दी आनी हेंच जावन आसा आमचे मागणें तुमच्या पासत आयच्या ह्या संतोश बरे दिसा म्हाका चेष्टाणो पवीत सभेच्यान हांगा जमलेल्या परजे मुखार सर्वेश्वरान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तिरकशाक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यान त्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता पवित्रान ताणें तुमकां पवित्र केल्यात आनी आतां एकामेका मोरा पर्यंत विश्वास रावंक आनी लग्नाचेर सगळे कायदे पळोवंक ह्या क्रिस्त संस्कारान तो तुमकां देण्यांनी भरतानी गटाय दिता ह्या पासून तुमचें मन समजून घेवच्या पवी सभेचेर हांव तुमकां विचारतां रोशन आनी मिलेटा कोणेंच बोळ करनासतना म्हण आपकशेन आनी सगळ्या मना लग्न जावन तुमी हांगा आयल्यांत तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक एकामेकां मानाले कोण तुमी तयार आसात हांव देवाच्या हातांत कशी भुरगीं म्हळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवी सभेच्या नियमा प्रमाणे ताका लांडवड करूंक तुमी तयार आसात लग्नाशी एक वट जोडून तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवी सभे उजेन तुमची कबलात उसारा रोशन तुका मेळटा म्हजी पतीन म्हण घेता सुखांत तशें दुखांत पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मानान लेखतलो म्हूण भास दिता हांव मेळटा तुका रोशन म्हजो पती म्हण घेता सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मानान लेखतली म्हण भास दिता तुमी पवी सभे उजेर एकामेकाक दिल्यात ती कबलात सर्वेश्वर आपल्या दयाळपणान धीर करून आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरून जें देवान जोडी केलां तें मनशान मोडूं नये ह्यो मुद्यो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणां म्हणून तुमी एकामेकाक दिवंक येता तांचेर सर्वेश्वर देव आपलो आशिर्वाद केलूं आमी मेळटा म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणां म्हणून हांव ही मुदी तुका दिता बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नवे आनी विश्वासपणाची खुणां म्हूण ही मुदी तुका दिता बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नवे
मुगळ भाव बहिणीनो रोशन आणि मेलिटा लग्नाच्या ह्या पवित्र सक्रमेंतांत एकवटल्यान मोरा पर्यंत विश्वासपणी हो बेस जिवंक आमच्या मागण्याचो तांकां गरज आसा. आमचे सरगरजो इरादे सर्वेश्वर देवते आतां उबारया. मोगाळा बापा, पवी सभेच्या वडिलांक तुका समर्पित हांव. जेजू बोऱ्या गोळ्याची देख घेवंक तांच्या उतरां करण्या आनी जिनेद्वारे परजेक बरें गोळी जायशे वावरूंक आनी तांची सेवा करूंक तांकां अत्मी घटाय दी आनी वेसावांनी भरमून मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. प्रितीच्या बापा, आमच्या राजकीय मुखेल्या पासून आम्ही मागता हांव. तांच्या ताब्यान आजच्या लोकांची गर समजून त्या लोकांची मोगान आनी दयाळान सेवा करूंक तांकां बरें मन आनी आशिर्वाद दी म्हूण मागता हांव. पदवेदार बापा, आज जागतीक देव आपोवण्याचो दीस आचरण करच्या संदर्भी आमच्या भुरग्यां आनी युवक युवती पासून आम्ही मागता हांव. जेजू बोऱ्या गोळ्याचो ताळो आयकून दैवीक आपोवण्याक पाळो दिवंक तांकां प्रेरीत कर. आमच्या वडिलांनी तांच्या भुरग्यांक समर्पी जिने खातीर धाडूंक तांकां बरें मन दी म्हूण मागता हांव. सर्गी बापा, ल्हान क्रिस्तांव समुदाय पासून आमी मागता हांव. जेजू बऱ्या गोवळ्याच्या स्पिरितान भरून ह्या समुदायाच्या जमतेनी भाग घेवन एक हिंड जावन वाड्यांनी एक वटान जियोंक आमकां कृपा दी म्हूण मागता हांव. पदवेदार बापा, उदक नासता आनी धगी वरवीं कश्टोवच्या आमचे पासत आमी मागता हांव. कांयच कश्ट नश्ट नासता वेळार जायपुरतो पावस आमकां धाडन तुजो मोग सर्व लोकांनी अनुभव करूं आनी संतोश जोडूंक फावो कर म्हूण मागता हांव. मोगाळा बापा, ह्या बलिदानांत वांटेली जावच्या आमा समेस्त पासत आमी मागता हांव. जेजू बऱ्या गवळ्याचो ताळो निरंतरी आयकून ताका पाळो दिवंक अशें ताच्या हिंडांत एकवटीत जावन रावूं आमकां ह्या बलिदाना वरवीं कृपा दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. सर्गींच्या बापा, आज लग्नाच्या संस्कारांत एकवटलेल्या रोशन आनी मेलिटा सता नितीच्या मेटांनी सोलूं मोगाचें आनी समाधानाचें जिणेन परजळूं आनी गुणेस्त भुरग्यांची आवय बापय जावन फुलो म्हणू मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. आमी भेटोवचे हे बलिदान सर्वेश्वरा देवाक मानतात असले जावं दी म्हूण तुमी मागा. सर्वेश्वरा आमच्या मोगाळा बापा, पासकाच्या संभ्रमा वरवी आमची काळजां सदांच संतोष भरयत आसूं. आमच्या खातीर मेल्ल्या आनी पुन्हा जिवन जाल्ल्या जेजूचो हो यज्ञ आमी समर्पिताना आमच्या अस्का सैमा नव्या जिवीताचे बोळ वाडत तूं असो हे मागता हांव तुझ्या पुता जेजूचे नावीन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो जी काळ जाऊ बारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरकाळी आम्ही तुका वाकणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो
अधिकरो या उत्तम कड़ा तुझे महिमेची कीर्ति आणि वाकणी वत्या दबाजान आमी करचे जेजू जलो आमच्या पास्काची बलि आमचे कधी तो आपले अर्पण करीत असा तोच आमचो शरोती जाऊन तुझे मुखा सदांच आमची राखण करता एकदम बलि जाऊन मारलेलो आणि तो मोराना कोण असनाक आसा जीवो देखून पास्काच्या संतोषाच्या नादार उल्लासा सगळो संसार आणि सर्गीचो सगळो दरबार निरंतरी गाता तुझे मुखा करच तू पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रात्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आम्ही मागताव जावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसून समर्पूंची तेच परीन जेवण जतस ताणे काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोक्साणें मेळच्या तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें हे म्हज्या उडासा करात बावर तसो गोट पर गटूया जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीताचो उंडो आनी ही सडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दीन बसता आनी जेजूची कूड आनी रग सेवतल्या आमा समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेश्वरा के प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पिटर पाऊल आमच्या गवळी बापा सगळे यजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान तूं वाडय पुनर्जिवनपणस भरोसो धरून मेल्ल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळत कर तांकां आनी तुज्या इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता हांव अंकवार मुरये देवाचे माये संगाती भगवंत धर्मता आनी सौर काळी तुका मानवल्यांत सगळ्या संता भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू ख्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू तय पवित्रत्मेच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना आमच्या बापा सर्गीच्या तुजे नाव पोविसा तुजे राज संकये तुजी खुशी सर्गा सदा तशी संसारा सा
आमसो दीस परतो ग्रास आजम कांदी आणि आम्ही आमचे सुकलेले अंबुशिता तशी आमची पाता बगोस आणि आमका ताळणे पडून नका पूर्ण वाईटांतले आमका निवार मुगळ बाबा बेनिनो ह्या व्हंकलेचेर आनी नवऱ्याचेर देवाचो आशिर्वाद कल्तेपणी पडूं म्हूण आमी मागुया लग्न संस्कारांत बापाक तांकां फोव केला तर तोच तांकां आतां मायपासान आदार दिवं पवित्र बापा सगळे सृश्टीच्या रचनारा दादलो आनी बायल करून मनशांक तुवें तुज्या सारक्यासो रचलोय आनी तांचे एकवटाचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद घालोय आज लग्नाच्या संस्कारांत एकवटलेले हे व्हंकले पसवतू आमी लिनपणी मागतो तिचेर बापा आनी तिच्या जिविताच्या संगतीचेर तुजो सुबाम आशिर्वाद दिवं हे वरवीं लग्ना बेसांतय ती संतोशान संगात दिवं भुरग्यां बाळांनी आपलें कुटुंब नेटूं आनी तुजी पवित्र सभा वाडूं बापा सुखांत ती तुका वाकाणू दुखान तुका उलो मारूं वावरान तूं आदार दिवंक लागींच आसाय म्हूण तांकां संतोश भोगूंक मेळूं आनी तांच्या गरजांनी भार हाळू करूंक तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण तांकां कळूं बवर्तेच्या जोम्यान ती तुका प्रार्थना करूं मनशां मदें सदां आनी सगळे सुवातेर ती तुका साक्षी दिवं आनी शांती समाधानान जायतीं वर्सां ह्या संवसारांत संगाती जियेले उपरांत हांगा तांचे भोंवतणी एकठांय जालेल्या इश्टां बराबर सर्गींच्या राजांत तुजें सुख भोगूंक तांकां फावो कर क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतां म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्ही पूण आमच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती धी आनी एकवटान सांबाळ तूं जी येताय आनी राजभट चलयताय ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय तुमची सवय एकामेकाक शांती दिवया आनी मेलिटा पचो जावन आसा जेजू बरो गवळी आपल्या रक्ता मासान तुमकां सदांच तो पोसता अत्मी व्हाळ दिता देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता शेळेच्या जेवणाक आयिल्ली आमी सुभागी भोव कणवळ्या बापा आमच्या जण एकल्याच्या नांवान जेजून आमकां आपयलें देखून ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदानांत आमच्या गोऱ्या गोवळ्याचो थाळो आयकूंक आमकां मेळ्ळें ताच्या रक्तान आमची पातकां धुवन गेलीं आनी पातकाक मरण पावलीं आमी प्रामाणीकपणान जिवचे पासत आपल्या मासा रक्तान ताणें आमकां पोसलां ह्या देण्या पासत तुका आमी दीन वाजता आनी घरा वचून ताच्या ताळ्याक खान दिवंक आनी प्रामाणीकपणान जियेवन आमची दिनवासणी दाखोवन आमकां आदार दी म्हण मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं सर्वेस्प तुमचे सोवे आसूं आमचो सर्गीचो बाप तुमकां एकामेकाच्या मोगान सांबाळूं अशें जेजूची शांती आमच्या काळजांत तुमच्या घरांत सदां आसूं तुमचीं भुरगीं बाळां जावं तुमचो संतोश तुमच्या इश्टांची मेळो तुमकां बुजवण आनी सगळे लागीं शांतीन तुमी जियेवं देवाच्या मोगा संवसारांत तुमी साक्ष दिवं
दुर्बळ्यांक ते दुखी संपडलेल्यां तुम्ही पावो आणि तुमच्या दयाळ करण्याचे सर्गा तुमका इनाम मेळो आणि हांगा सर एकठांय जाल्या तुम्हा सोमेशांचेर सर पोतवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्रत्वा तुमचेर आशीर्वाद घालू वसून या क्रिस्तच्या शांतीन तुमका धरता मिसरलें सर लोकांनी भायर वचन थंयसर फोटोग्राफर तुमकां फोटो खातीर मंडावळ करतलो हांगासर ह्या जाग्यांचे तस्वीर उपरांत तस्कते उपरांत व्हंकले नवऱ्यांची मात हांगासर इगेजे मुखार आलतारे मुखार फोटो काडटले La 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 एक कोरिया सांगाता नाचताना देखून यो जीवाक मोजा जिविता वाटतोताना दोन काळजां एक कोरिया सांगाता नाचताना हाताक तर तुझ्या वोटांक घुसपली संगीताच्या तालार पावला माली काळजाचो संतोसून बोलो दोघांनी मोगाच्या जाग्यांनी काळजायसीक जाली मोगाच्या जाग्यांनी काळजायसीक जाली जोड्यार मोजा खोशी जाता तू आसताना घेऊं वेगेन तुका घोट दोर माका मोगा केदीच सोडनाका खोशी जाता तू आसताना घेऊं वेगेन तुका हाताक दोरून तुझ्या बोटांक घुसपली संगीताच्या तालार पावला माली काळजाचो संतोसून बोलो दोघांनी मोगाच्या धाग्यांनी काळजायज एक जाली मोगाच्या धाग्यांनी काळजायज एक जाली Mogacha dagan kazai sik sali